जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. दुखां आमची पुसता, धैर्यान आमकां भरता, दुखां आमची पुसता, धैर्यान आमकां भरता. खंयच्याय घडये उलोतिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसता. खंयच्याय घडये उलोतिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसता. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. कष्टांत सांपडताना, नश्टांनी आडसताना, कष्टांत सांपडताना, नश्टांनी आडसताना, निराश नाका, धैर्यान आपय तो तुका मुखोन धरता. निराश नाका, धैर्यान आपय तो तुका मुखोन धरता. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. सोम्या जेजू, आयचो हो दीस तुवें म्हाका फोव केल्ल्याक तुका हांव अर्घां दिता. ह्या उंड्या रुपार पवित्र सक्रामेंतान तूं हजर आसले खातीर तुका हांव अर्घां दिता. म्हाका बरी जिणी, बरें कुटाम तुवें फोव केल्ल्या खातीर तुका हांव अर्घां दिता. म्हजे सगळे जिणेंत म्हजे सवे आसून, म्हज्या सुखांत तशें दुखांत, भलायकेंत तशें पिडेंत, उणेपणांत तशें बरेपणांत
जीक सलवनेंत बऱ्या वायटांत तूं आसले खातीर तुका हांव वर्गां दितां. म्हज्या जिणेच्या हर एका घडितांनी आनी घडयांनी हांवें भेटलेल्या हर एका मनशा थंय तूं आसले खातीर तुका हांव वर्गां दितां. कश्ट आकांता वेळार, पिडेशिडे वेळार, वायट वडण्या वेळार तुवें म्हाका राखले खातीर, सांबाळले खातीर तुका हांव अर्गां दितां. म्हाका बरें कुटुंब, बरीं आवय बापूय, बरीं भाव भयणी, बरीं शेजारां, बरीं वडिलां, बरीं शिक्षकां, बरीं धर्मिकां, बरो लोक आमच्या गांवांत, सर जाती खातीरचो लोक, सर धर्माचो लोक, ह्या समेस्तां खातीर तुका हांव अर्गां दितां. आमच्या ह्या समाजा खातीर, आमच्या गांवा खातीर, आमच्या राज्या खातीर, आमच्या देशा खातीर, ह्या संवसारा खातीर तुका हांव अर्गां दितां. आमच्या फिरगस कुटुंबा खातीर, वाड्या खातीर, सर वडिलां खातीर, आमच्या फिरगजेच्या खातीर, धर्मी भाव भयणी खातीर, आमच्या फिरगजेचे उपाध्यक्ष खातीर, कार्यदर्शी खातीर, गवळी मंडळाच्या सर संद्यां खातीर, आमच्या गुरुकारां खातीर आनी पवित्र सभेन हर तरांनी मुखेलपण घेवच्या समेस्तां खातीर तुका हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमया जेजू, अर्गां तुका सुमया जेजू, होगळाप तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू, वंदन तुका सुमया जेजू, वंदन तुका सुमया जेजू, आराधन तुका सुमया जेजू, आराधन तुका सुमया जेजू, नामान तुका सुमया जेजू, नमन तुका सुमया जेजू, प्रणाम तुका सुमया जेजू, प्रणाम तुका सुमया जेजू, मान तुका सुमया जेजू, मान तुका सुमया जेजू, नमस्कार तुका सुमया जेजू, नमस्कार तुका सुमया जेजू, प्रणिफा तुका सुमया जेजू, प्रणिफा तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू, स्तुती तुका सुमया जेजू, स्तुती तुका सुमया जेजू, जय जय तुका सुमया जेजू, जय जय तुका सुमया जेजू, होजान्ना तुका सुमया जेजू, होसाना तुका सुमया जेजू, वाकणी तुका सुमया जेजू, वाकणी तुका सुमया जेजू, गायतां तुका सुमया जेजू, गायतां तुका सुमया जेजू, हर्षितां तुका सुमया जेजू, हर्षितां तुका सुमया जेजू, वर्णितां तुका सुमया जेजू, वर्णितां तुका सुमया जेजू, दिनवासतां तुका सुमया जेजू, दिनवासतां तुका सुमया जेजू, नावाडतां तुका सुमया जेजू, नावाडतां तुका सुमया जेजू, वंदितां तुका सुमया जेजू, वंदितां तुका सुमया जेजू, गाजयतां तुका सुमया जेजू, गाजयतां तुका सुमया जेजू, वखणतां तुका सुमया जेजू, वाकणतां तुका सुमया जेजू, उल्हासतां तुका सुमया जेजू, उल्हासतां तुका सुमया जेजू, होगोळसितां तुका सुमया जेजू, होगोळसितां तुका सुमया जेजू, शाबासकी तुका सुमया जेजू. शाबासकी तुका सुमया जेजू. आतां आमी आमच्या मुखार आसच्या सुमयाक सरपडोन नमस्कार करुया आनी ह्या वेळार आमी ये देवा बापा म्हणलें गीत गावया. ये देवा बापा तू सर्गींच्या सरपडोन तुका नमन करता
वंदन करू जीवन हे आमचे समर्पित आराधनानी वंदन करू जीवन हे आमचे समर्पित ये जेजू ख्रिस्ता तू सर्गीच्या सरपडून तुका नमन करता आराधनानी वंदन करू जीवन हे आमचे समर्पित ये पवित्रात्म्या तू सर्गीच्या सरपडून तुका नमन करता आराधनानी वंदन करू जीवन हे आमचे समर्पित आराधनानी वंदन करू जीवन हे आमचे समर्पित Alleluia, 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 Alleluia. आमकां जिवीत आनी जिणे दिल्ल्या आमच्या रसनाराक आमच्या सुम्याक आमी हरगां पाठोवया तसो उपकार आमी बावडया आमचे जबाब अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेजू अर्गाणी होगळाप तुका सुम्या जेजू आमचो तुवें कळनासतना मोग केल्ले पासत अर्गाणी होगळाप तुका सुम्या जेजू आमकां येदोळ पर्यांत राखून व्हेल्ले पासत अर्गाणी होगळाप तुका सुम्या जेजू पिडे शिडेंतले राखल्या पासत अर्गाणी होगळाप तुका सुम्या जेजू विघ्ना संकश्टांतले सांबाळिल्ल्या पासत अर्गाणी होगळाप तुका सुम्या जेजू बरी भलायकी दिल्ल्या पासत अर्गाणी होगळाप तुका सुम्या जेजू बरें कुटाम दिल्ले पासत अर्गाणी होगळाप तुका सुम्या जेजू बरीं भुरगीं दिल्ले पासत अर्गाणी होगळाप तुका सुम्या जेजू बरीं मायपासी आवय बापाय दिल्ल्या पासत अर्गाणी होगळाप तुका सुम्या जेजू समजणेची स्त्री कुटुंबान दिल्ले पासत अर्गाणी होगळाप तुका सुम्या जेजू जबाबदारेचो दादलो कुटुंबान दिल्ले पासत अर्गाणी होगळाप तुका सुम्या जेजू शांत समाधान कुटुंबान दिल्ले पासत अर्गाणी होगळाप तुका सुम्या जेजू विश्वासी कामागारां
बळां दिल्ल्या पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो भुरग्यां बाळांक बरें शिकाप दिवंक अवकाश दिल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो भुरग्यांचो फुडार दिवन सांबाळिल्ल्या पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो तांकां बरीं कामां वदकसून दिल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो आमच्या कुटुंबान मागण्याचो मोग दिल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो आमच्या कुटुंबान पवित्र सभेचो मोग दिल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो पैना अवघडांतले राखल्या पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो दुकोळ भुंयकांपांतली राखल्या पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो झुजांतली तशेंच समजगतके मनशां तावन राखून व्हेल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो दुबावांतली आनी दुश्ट शक्ती तावन राखल्या पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो कुड्डे आचार आनी माट मतरांतली राखून व्हेल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो अमल पिडेंतली तशें मादक द्रव्य तावन राखून व्हेल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो खाणां जेवणांत पिवणांत हळत मीठ दिवन सांबाळिल्ल्या पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो मोतीक उजवाड दिवन बरें वायट समजोवंक सकत दिल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो प्रामाणीक व्यापार आनी वावर करूंक बळ दिल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो कुडी आत्म्याच्या बऱ्या भलायकी आनी कालेती पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो बऱ्या इश्ट मंत्र आनी मोगाच्या मनशां पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो तुमचो सडवणदार आनी धनी म्हूण वळखूंक केल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो पवित्र स्नान तुवें आमकां आपणायलेलीं भुरगीं केल्ले खातीर अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो तिराणेच्या सक्रामेंता वरवीं बावडताचे शिपाय केल्ले खातीर अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो पवित्र येवकोरिस्ता वरवीं तूं आमच्या आत्म्याचें काण जाल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो प्राजिताच्या सक्रामेंता वरवीं आमकां पातकांचें बक्षाणें दिल्लें पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो पिडेस्तांचे मागण्या वरवीं बळ भलायकी दिल्ल्या पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो वडदीच्या सक्रामेंता वरवीं तुजे मिसांव सोलोवचे मणियारी फोव केल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो लग्न संस्कारा वरवीं कुटुंबाचो एकवट स्थिर केल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो तुज्या उतरा वरवीं आमकां सताचे वाटेन चलयल्ल्या पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो तुज्या कुर्सा आनी मरणा वरवीं आमचे कश्ट वावंट सोंसणिकेन सोसूंक बळ दिल्ल्या पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो तुज्या जिवनपणा वरवीं आमकां मुखल्या जिविताचो बरवसो दिल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो तुजे माये मोरयेक आमची आवय जावन दिल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो तुज्या भक्तां आनी मार्तिरांक दिवन तांच्या पावलांनी चलोवंक प्रेरण दिल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो आमकां बरो फिरगज जाग दिल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो आमकां बरो सहाय्यक फिरगज जाग दिल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो आमच्या फिरगजींत आसच्या सर ह्या जाका पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो आमच्या फिरगजेन बरी धार्मीक भाव भयणी दिल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो आमकां बरी शिक्षकां शिक्षकी दिल्ल्या पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो आमकां बरे समाधानी शेजारी दिल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो आमकां बरे वाड्यागार दिल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो आमच्या दियेसीजेक बरो गवळी बरो बिस्प साहेब फोव केल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो आमच्या कुटुंबांनी देवापोवणी दिल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो आमच्या कुटुंबांनी क्रियाळ हांसून खेळोन जिवची भुरगीं बाळां दिल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो आमच्या कुटुंबांनी उर्बेस्त युवक युवती दिल्ले पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो आमच्या कुटुंबांनी माहीत आसली मालगडी मनशां दिल्ल्या पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो आमच्या कुटुंबांनी संतोष दिल्ल्या पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो दिसपडतो ग्रास दिल्ल्या पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो कश्ट अणवरांत धैर्य आनी बळ दिल्ल्या पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो विघ्न अणवरांतली निवारल्या पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो उदका उज्या वाऱ्या वादळांतली राखल्या पासत अर्गाणी होगलाप तुका सोम्यान जेजो
मारेकार ही पिडा कोरोना व्हायरसा तावन तुवें आमकां राखल्या पासून अर्ग आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू तुजे कितले उपकार बावडल्या रे आमकां ही जिणी पावची ना. आमकां सर तुवें बरें केलां सोम्या. आमकां ह्या दिसांनी इगर्जेक वेचाक मिसाच्या बलिदानांत बलिदान आमी भेटोवच्याक कुमसाराच्या सक्रामेंताक आनी हेर तरांनी आमकां अवकाश ना जाल्यार तुवें आमकां सांडून घालूंक नाय. आमकां जाय जाल्लें सगळें तूं दिताय सोम्या. ह्या पवित्र आराधन पळोवच्या आनी तूं भाग घेतल्या सुमेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमी तुका अर्ग आनी होगळाप दिता सोम्या. सगळीं आमची जिणी अर्ग आनी होगळापांत आनी तुका मानवल्ली जावन जियोवची आमची एकच आशा सोम्या. आमच्या काळजाचे मोनाचे अत्रेक तूं स्विकार कर. आमचें उपकारी काळीज तूं स्विकार कर सोम्या. मौनपणी आमी सोम्याक अर्गां दिता आसतना काळजांत तावन आमी एक गीत गावया. आनी ह्या गिता द्वारे आमच्या काळजाचे आक्लास आमच्या मोनांतले सर उले सोम्याक आमी समर्पया. तूं आमचे सवे आसा इमॅन्युएल. निरंतर तूं आमचे सवे जियोन आसा. Gesù, tu muso rai. Gesù, tu makazai. Gesù, tu muso rai. Gesù, tu makazai. Alleluia, Gesù, tu muso rai. Gesù, tu makazai. Erkam tuka, erkam tuka, erkam tuka. Stuti tuka. Gesù, tu muso Deus. Gesù, tu muso Cib. Alleluia, Gesù, tu muso Deus. Gesù, tu muso Cib. Erkam tuka, suti tuka. Erkam tuka, stuti tuka. Gesù, tu muso moi. Gesù, tu muso I. Alleluia, Gesù, tu muso moi. Gesù, tu muso I. Erkam tuka, stuti tuka. Erkam tuka, stuti tuka. Alleluia, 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 alleluia.
Alleluia, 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 Alleluia. हे समाजेंत ह्या गांवांत आमी जियेत आसतना आमी हेरां सवे जियेता जेजू आमकां जाय जाल्लें सगळें फावो करता देखून सर मनशांक आमच्या समाजांतल्या आमच्या गांवांतल्या संवसारांतल्या सोम्याक आमी समर्पण दिवया. आमचे जबाब आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. आमच्या पापा साहेबाक फ्रांसिसाक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. आमच्या गवळे बापाक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. आमच्या याजकांक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. आमच्या प्रधान सेवकांक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. आमच्या धर्मिकांक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. आमच्या सर मुखेल्यांक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. राजकीय फुडाऱ्यांक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. आमच्या आवयक आनी बापायक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. आमच्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. आमच्या युवजनांक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. आमच्या भुरग्यांक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. आमच्या पिडेस्त भावांक आनी भयणींक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. आमच्या प्रायवंत भावांक आनी भयणींक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. आमच्या सर शिक्षकांक आनी शिक्षकींक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. आमच्या सर इश्टान इश्टिणींक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. आमच्या वावराड्यांक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. आमच्या समाज सेवकांक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. आमच्या दुर्बळ भाव भयणींक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. आमच्या दुस्मनांक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. कश्टतल्या सर भावांक आनी भयणींक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. अनाथ आश्रम आनी आशच्या भुरग्यांक आनी लोकांक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. आमचे शिकाप आनी आमचो फुडार आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. आमकां मजत करच्या कुमो करच्या समेस्तांक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरसा द्वारे कश्टांच्या सर लोकांक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. ह्या कोरोना व्हायरसा पिडे द्वारे कश्ट त्या लोकांक कुमो करतल्या समेस्त आमच्या अधिकाऱ्यांक डाक्टरांक नर्सांक आनी सर सरकारी मुखेल्यांक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. हे आराधनान भाग घेतल्या आमा समेस्तांक आमी तुका समर्पितांव ये सोम्या. म्हज्या जेजू तुका जावं हर गाण स्तुती महिमा आनी होगळीक. तूं म्हजो इश्ट, तूं म्हजे सवे सदां समकताय आनी म्हज्या जिवितांत तुका हांवें पयलो जागो दिवच्याक सोम्या तूं म्हाका कुमो कर. म्हजे सवे राव सोम्या म्हाका तूं सोडून वचनाका. ह्या दिसांनी भियान
तशें आकांतान आमी कुटुंबाचें सर सांदे जियोन आसां. मुखार कितें आमकां आसा म्हणलें आमकां बरवसो दिसना जाल्यार सोम्या ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आसो तूं आमकां हे बरवसो. तुजेर आमी पातयता सोम्या. आमच्या गांवाचेर, गांवच्या सर लोकांचेर, ह्या देशाचेर, संवसाराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. संवसाराच्या सर लोकांक तुजी गूण करची सकत धाड सोम्या. आमी हो सगळो संवसार तुका समर्पिता. आमचें म्हणलें कांयच ह्या संवसारान ना. तुवें दिल्ली थोड्या वर्सांची जिणी हें मात्र आमचें भाग. हें सगळें तुका आमी समर्पिता सोम्या. सोम्याचेर तीर बरवसो दवर न्हू. आमची काळजां आनी मनां ताचे मुखार आमी दवरया आनी मौनपणी हें गीत आमी आयकुया. आनी ह्या गिता वयर आमचो नियाळ आमी करुया. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಹಾಲೆಲೂಯಾ Hallelujah, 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 Hallelujah. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು.
ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯ ಓದುವ ಸಮಯದಿ ಗುರುವಾಗಿರು, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುವ ಸಮಯದಿ ದೇವರಾಗಿರು. ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯ ಓದುವ ಸಮಯದಿ ಗುರುವಾಗಿರು, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುವ ಸಮಯದಿ ದೇವರಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या काळजा मनांतले आमचे अत्रेक आमचे उले सोम्या मुखार आतां आमी दवरया. आमची जबाब, जेजू आमचें मागणें आयक. जेजू आमचें मागणें आयक. आमच्या पवित्र सभेचो वडील पापा फ्रांसीस आनी सर पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तांचे देखी बरीत आनी भगिवन चिन्यद्वारी पृथ्वेर तुजो उजवाड जावं आनी देवपुरजेक तुज्या उजवाडां चलोवंक तांकां आदार दी म्हूण मागता हांव. जेजू आमचें मागणें आयक. आमच्या भारत राष्ट्रांत सर धर्मा मदें भाव बंदापण आसा करूंक आमच्या राजकीय मुखेल्यांक प्रेरण दी म्हूण मागता हांव. जेजू आमचें मागणें आयक. मोगाळा जेजू, आमच्या समाजांत आसच्या अनितीचें आनी स्वार्थाचें राज आखेर जावन सतानितीचें राज रुपीत करूंक आमच्या समाज सेवक आनी सेवकिनी धैर्यान फुडें सरचे खातीर आमी मागता हांव. जेजू आमचें मागणें आयक. आमच्या कुटुंबांत तुजो प्रकाश सगळ्यांनी पासारूंक आनी पवित्र स्नाना मुखांत आमकां लाभलेलो बाबडतसो उजवाड अक्रिस्तांवां वांटूंक आमी हर एकल्याने मिनात घेवंक मागता हांव. जेजू आमचें मागणें आयक. कुटुंबाच्या वडिलांनी आनी शिक्षकांनी तांची जबाबदारी समजून तांचे तब्येन दिल्ल्या भुरग्यांक बरो फुडार रुपीत करूंक आनी बरी मौल्यां शिकोवंक आदार दी म्हूण मागता हांव. जेजू आमचें मागणें आयक. तुका सांडून पयस गेल्ल्या शेळयांनी तुज्या हिंडान परत येवंक आनी एक हिंड आनी एक गोवळी जावंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता हांव. जेजू आमचें मागणें आयक. आमच्या परिसरांत पिडे वरवीं आनी उतर प्राये वरवीं कश्टूंच्या भाव भयणींक आमी तुजी दयाळ आनी कणवळाय दाखोवंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता हांव. जेजू आमचें मागणें आयक. आमच्या युवा जनांक युवक युवतींक तुजें राज विस्तारूंक वीस आनी तांचे मुखार तुजी सुवार्ता संवसाराच्या पंतान परगटूंक तांकां धैर्य कर म्हूण मागता हांव. जेजू आमचें मागणें आयक. आमच्या लोकांचे अभिवृद्धी आनी बरेपण आशेवन वावुरच्या सर संघ संस्थांनी धर्मिश्टांच्या उदारपणान आनी सहकारान सतानितीचो समाज बांदूंक वावुरशें कर म्हूण मागता हांव. जेजू आमचें मागणें आयक. लौकीक संगतींत विशेश गुमान दिवन आत्मीक संगतीचें निर्लक्ष्य करच्या आयच्या परिसरांत तूं आमचे आत्मीक जिणेक अती गरजेचो म्हणलें चिंताप आमचे थंय रुपीत करूंक आमकां तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. जेजू आमचें मागणें आयक. आमच्या इस्कॉलांनी शिकोवच्या सर शिक्षकांनी
तांचे ताब्यान दिल्ल्या विद्यार्थींक जबाबदारेन शिकप दिवचें तांकां प्रेरण दी म्हण मागता हांव. जेजू आमचें मागणें आयक. आज प्रत्येक तरान आमी मागता 10वे क्लासीच्या भुरग्यां खातीर आनी परिक्षा संपवनातल्या सर भुरग्यां खातीर साबार दिसांची तयारी तांणी केल्ली, पूण कारणा निमती आज तांची परिक्षा मुखार पडल्या. एका रितीचे आकांतांत आमची भुरगीं आसात. सम्या हर एका भुरग्याक परिक्षा बरोवचे हर एका भुरग्याक मुखल्या दिसांनी तांकां तूं राख आनी सांबाळ, बऱ्या भलायकेन दवर. ह्या गणिता वरवीं कसलेंच तांकां बादाक जायना अशें बरो फुडार तांकां दी म्हण मागता हांव. जेजू आमचें मागणें आयक. आमी प्रत्येक तरान मागता ह्या दिसांनी मिसाच्या बलिदानाक येवंक अवकाश नातल्या आनी खंयच्याय आत्मीक संगतीक शक्तीक अवकाश नातल्या आमच्या भाव भयणींक कुटुंबांत आसात तीं आपलो भावार्थ तीं सांबाळटात, कुटुंबाची मजत तीं करतात. समेस्त तांच्या कुटुंबांनी सुख संतोश शांत समाधान सम्याची कृपा पवित्र आत्म्याची ससाय तांकां निरंतर लाभो म्हूण मागता हांव. जेजू आमचें मागणें आयक. जायत्या लोकांक तांचे तेसांव आसात, इरादे आसात, गांवांत आसले परगांवांत आसले आमचे भाव भयणी. ह्या सर लोकांचे इरादे, तांची मागणी, तांचे विनवणी, तांचे आकलास, तांचे उले हे सगळे सोम्याच्या पांयां तळी पावो म्हूण मागता हांव. जेजू आमचें मागणें आयक. एक घडीभर मौन रावन आमचे कितें काळजांत आकलास आसात, आमचें उणेपण आसा, आमकां भोगता सगळे आमी सोम्याक समर्पिया आनी आमची मागणी पवित्र सक्रामेंतांतल्या आमच्या सोम्या उजेर हातां आमी दवरया. म्हज्या जेजू, हो थोडो वेळ तुका आराधन करचें भाग तुवें म्हाका फावो केलाय. आतां हांव तुजो आशिर्वाद घेवच्याक हांव आतां तयार आसां. सोम्या, तुजो आशिर्वाद म्हजेर घाल. तुजो आशिर्वाद म्हज्या कुटुंबाच्या संद्यांचेर, ह्या समाजाचेर, ह्या परिसराचेर, ह्या गांवाचेर, ह्या देशाचेर, ह्या संवसाराचेर तुजो घाल. तुजो आशिर्वाद पडोवन दी आमच्या सगळ्या फिरगस कुटुंबाचेर, फिरगस कुटुंबाच्या सर संद्यांचेर, आमच्या वाड्याच्या हर एका कुटुंबाचेर आनी कुटुंबाच्या सर संद्यांचेर. मोगळा जेजू, आतां हांव तुजो आशिर्वाद जोडटां. वो हांवें जोडलो आशिर्वाद हांव खंय वेतां, हांव खंय पावतां, कोणा सवे जियेतां, ह्या सगळ्यांचेरय तुजो आशिर्वाद घाल. तुज्या मोगान हो सगळो संवसार आशिर्वादीत कर. सोम्या, तुजो आशिर्वाद घेवच्याक हांव आतां तयार आसां. आमी गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंताक. येद्या व्हडा सक्रामेंताक साश्टांग नमन करुया. पुर्विल्ल्या त्या रूपां बदलाक नव्यो रिती आधार्या. सोलवोन वेच्या अस्कत विश्व्यांक बावार्ताचे बळ दिव्या. जशे बापाक तशेंच पुताक पुतलासानी स्तुती जावं. पदवी महिमा सस्नाक सस्नाक एका ताळ्यान हर्षितां. तुका दोगांच्या स्पिरितान समासन
न वाढता. आमेन. ये देवा, विचित्र सक्रमेंता खाल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगा सारको तुजे कुडीच्या आनी तुज्या रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी राज करताय सासनाच्या सासना.